Reacting strongly to yesterday's assault on Vasco police, MLA Krishna Salkar said that anyone taking the law into their own hands will not be spared. He added that he has instructed DYSP and PI to take strict action against the culprits. काल पळय कितें जालां ताचे आमी सगळे निशेध करता आनी जेन्ना म्हज्या त्या कानार पडले आतां थंय कितें जालां हें म्हाकाय खबर ना, म्हाकाय क्लॅरिटी ना कितें जालां तें. म्हणून हांवें रोखडेंच इमिडिएटली हांवें PIक आनी हाका इन्स्ट्रक्शन्स दिली की कितें पळय जालां, कोण गिल्टी आसा, कोणें असो पळय केला, म्हणजे कोण मारला काय ना मारला कितें म्हाकाय खबर ना. सो कोणें पळय हें केलें आतां तुमचें इन्व्हेस्टिगेशना म्हणजे तुमचें पळय कितें एक्शन घेवपाक यू आर फ्री हँड. तुमकां म्हणजे आतांच न्ही, हांवें 3 वर्सां हांवें फ्री हँडूच दिला. आणि त्या खातीर आज सकाळी जेन्ना इन्फॉर्मेशन म्हाका आयलें हांवें इमिडिएटली सांगलें की खंयच्याच हाका थारो ना, लॉ अँड ऑर्डराक थारो ना. आमचो मुखेलमंत्री पसून 2 दीस पयलीं ताणें स्टेटमेंट काडिल्लो आसा की ही जी गँग वॉर्स बी जाता ताका कोणाकूच माफी ना म्हणून, आनी तशी स्ट्रिक्ट एक्शन आमच्यो DGPनूय घेतिल्ली आसा आनी कोणूच आमचे सरकारा भितरले असल्या गोश्टींक थारो दिवपाना हें आमी पयलींय सांगिल्लें आसा. सो लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाल्या म्हणपा खातीर हांव तांकांय ब्लेम करना. तांकां कितें तरी इश्यूज जाय. आज सगळें बरें चल्लां आसतना असो एक इश्यू घेवन ते पुराय गोंयची लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाल्या अशें म्हणप म्हाका इतलो योग्य न्ही. आनी पुलिसांचेर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. पुलीस आपली कारवाई करता आनी पुलीस तांचेर एक्शन घेतली.